जातले 28, 29, 30 तारखेक, त्या दिसा थंय आमची सरकारची कितें तयारी आसतली, कितले पुलीस पर्सनल आसतले, कितले गव्हर्मेंट ऑफिसर आसतले, कितले इंजिनियर आसतले, हे सगळो रिपोर्ट दिल्लो आसा. तर मेन हांगासर जे आसतले पळय, एक सब कमिटी आसतली, त्या सब कमिटीन PSI आसतलो, सर्कल इन्स्पेक्टर आसतलो, आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो एक ऑफिसर आसतलो. ताजे बरोबर एक सेंट्रल साऊंड मॉनिटरींग कमिटी म्हणून आसतली, तातूंत मामलेदार आसतलो, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो इंजिनियर आसतलो, आनी गव्हर्मेंटाचो एक ऑफिसर आसतलो. ताजे बरोबर आनी एक कमिटी आसतली, ताका आमी नॉयज पोल्युशन एनफोर्समेंट कमिटी म्हणून आसतली, दॅट वील बी हेडेड बाय द एडिशनल कलेक्टर. ती थंय तिनूय सगळे कमिटी थंय आसतल्यो सायटीचेर, आनी कंटिन्युअस मॉनिटरींग करतले. आनी जर ते डेसिबल लेवल जर ब्रीच जाले समज, जर जाले ते इमिजिएटली तांकां वॉर्निंग दितले, 10 मिनटांचो टायम दितले तांकां की ते लेवल कमी करपाक जाय म्हणून. जर 10 मिनटांनी ताणी लेवल ते कमी करूं ना जाल्यार इमिजिएटली तो इव्हेंट स्टॉप जावं, तो इंस्ट्रुमेंट स्टॉप जातलो आनी सीज जातलो. अशी सारखी तयारी सरकारान दवरिल्ली आसा. ताजे बरोबर एक म्हणजे मोठो विषय आशिल्लो की 10 उपरांत परमिशन दितले काय ना ते. तर हायकोर्टाक आम सरकारान आज सांगलां की 10 उपरांत हें परमिशन आसचें ना म्हणून 10 सारको हो प्रोग्राम बंद जातलो. तिनूय दिसा 10 बंद जातलो. दुसरो विषय आशिल्लो की 31 तारखेक परमिशन दितले काय ना ते. सरकारान क्लियरली हायकोर्टाक सांगलां की 31 तारखेक परमिशन हें ना. तिनूच दीस 28, 29 आनी 30 तारखेक. सो हें सगळें जें क्लॅरिफिकेशन आशिल्लें हायकोर्टाक आमी दिल्ली आसा, आनी हायकोर्टान हें सगळें रेकॉर्ड करून हो जो आतां इव्हेंट आसा पळय तो स्मूथ जातलो अशे तरेची सरकाराची तयारी आमी आतां हायकोर्टाक दाखयल्ली आसा. सर, तुमी प्रोविजनल परमिशन ते सरकारान दिला ते काय फायनल परमिशन आता हें? आतां जें परमिशन आसा पळय न्ही, प्रोविजनल परमिशन जें आसा पळय तें ट्युरिजम डिपार्टमेंटान दिल्लें आसा. आतां हें परमिशन दितलें ती साऊंड पोल्युशनाचे जो नॉयज पोल्युशन रुल्स आसा पळय ताज्या अंडर हें परमिशन दिवपाचें आसा. आनी तें परमिशन आसा पळय तें एक जी जॉयंट कमिटी केल्ली आसा ती जॉयंट कमिटी तें परमिशन दितलें. तातूंत जॉयंट कमिटीन जे मेंबर्स आसा ते तुमकां खबर आसा, कलेक्टर आसा, SDM आसा, मागीर पोल्युशन कंट्रोलचो मनीस आसा, प्लस एक SP आसा. सो ते सगळे कन्सिडर करून हें परमिशन अंडर द साऊंड पोल्युशन जे लॉज आसा पळय न्ही, म्हणजे नॉयज रुल्स आसा पळय ताजे अंडर हें परमिशन दिवपाचें आसा. तातूंत कितलो टायम कितें आसा तें सगळें थारावपाचें आसा. तें दुसरें जें परमिशन दिल्लें आसा पळय तें प्रोविजन म्हणटा तें ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचें, दॅट इज कॉल्ड एज इन प्रिंसिपल अप्रुवल. बट रियल जें स्टॅट्युटरी परमिशन आसा तें हें आतां दिवपाचें आसा. सो ही तीच कमिटी जी चीफ सेक्रेटरीन काडली ती? हय, तीच कमिटी. तीच कमिटी. सो ते फायनल अप्रुवल ते दितले? हय, ते फायनल अप्रुवल ते दितले. थँक्यू सर.